सोनसोण्या वेलो कोयर कुडचडे कोयरा विलो प्रकल्पात हडपाक कुडचडेच्या लोकांचो खर विरोध. नगरसेवक बाळकृष्ण ओडरकर सहित थळावे फुडाऱ्यांनी शेनवारा सकाळी प्रकल्पाचे अधिकाऱ्यांक घेराव घालो. कोयरा वेल्यान आता कोफुसांव. कुडचड्यार आमकां गार्बेज हब करपाचे ना म्हणून सांगीत कुडचडकरांचो सोनसोण्या वेले कोयराक विरोध. सोनसोण्या वेलो 20 टन मेट्रीक कोयर कुडचडेच्या कोयरा विलो प्रकल्पात हाडपाचो उच्च न्यायालयान आदेश दिला. मात थळाव्यांनी शेनवारा सोनसोण्या वेलो कोयर कुडचड्या नाकाच म्हणून खर भूमिका घेत अधिकाऱ्यांक घेराव घालो. कुडचडे कोयरा विलो प्रकल्पांत खंय फक्त कुडचणे सावड्डे सांगे आनी धारबांदोड्या वाठारांतल्या कोयराचोच विलो लावप जातलो अशें थारिल्लें आसा. म्हजो मतदारसंघ न्ही, म्हजो मतदारसंघ कुडचडे आसत, पूण कुडचडे म्हणटा तो आमचो मतदारसंघ, लोकांचो मतदारसंघ. कुडचड्यार कितें समज जाता जाल्यार कुडचडकरांक पयलीं कळपाक जाय. गार्बेज प्लांटार आतां हो 9.5 कोटीचो सिमेंट रोड जाला, पूण हॉस्पिटलांत जर तर वतलो पेशंट हालत वता, गडबडत वता आनी त्रास जायत वता. थंय हॉटमिक्स जायना आनी थंय तो सिमेंट रोडय जायना. गार्बेज प्लांटाक इतलें इम्पॉर्टन्स कित्याक दिलां? जाय गार्बेज प्लांट जायच. कोण सांगपाक लागलो म्हाका गार्बेज प्लांट बेस्ट आसा? नायकाक सांगलें वाघ इतलो बरो दिसता म्हण आमकां घरा कडेन हाडपाक शकना. गार्बेज प्लांट हो इतलो बरो आसा हो मेट्रो सिटीन जाय. हो आमचे असले बारीक सुंदरशा शहरां भितर, बारीक शहरां भितर इतलो व्हडलो गार्बेज प्लांट नाका. कॅल्क्युलेशन जर तर तुमचें चुकलां जाल्यार आतां मुखार तुमी कॅल्क्युलेशन कशें सुदारतले? भायली गार्बेज हांगा हाडून लोकांक जें प्रोमीस केल्लें 4 तालुक्याची गार्बेज येतली. कुडचडे सांगे केपें आनी धारबांदोडा हे 4 तालुक्याची गार्बेज येतली म्हण सांगिल्लें. 4 तालुक्याची गार्बेज ताणें सांगलां त्या प्रमाणे आज 20 ते 25 टन येता. 75 टन मिनिमम आमी शॉर्ट आसा. ही शॉर्टेज आमी कशी भरून काडटले? हाका आमी आयते पयशे दितले? ताणें सांगला तशें प्रतिभान कॉन्ट्रेक्टराक आमी आयते पयशे दितले काय भायल्यान गार्बेज हाडून आमी हांगा ट्रीट करतले, अनऑफिशियली हाडून ट्रीट करतले आनी ऑफिशियली दाखयताना 20 दाखयतले? हो एक आज प्रश्न आसा. ह्या प्रश्नाचें उत्तर कोण दिवपाक शकता ताणें आमकां दिवप? कारण हो प्लांट घालता आसतना कितें म्हणून तुमी तयारी केल्ली? 100 टन कशें जातलें, खंयच्यान जातलें? हें स्वता गार्बेज कलेक्ट करता आसा. आमी कोणाक ब्लेम करपाक सोदना, पूण स्वता जेन्ना गार्बेज कलेक्ट करता तेन्ना तुका इक्वेशन खबर आसपाक आशिल्लें इतलें जाता. आय कॅन अंडरस्टँड 10-20 टन हांगा थंय वयर सकयल जाता. आय कॅन अंडरस्टँड तेन्ना 70-80 टनाचो डिफरंस जाता. दॅट मिन्स देर इज समथींग फिशी, समथींग इज ऑलरेडी प्लॅन्ड. की बाबा भायल्यान गार्बेज आमी हळू कोर्टा थ्रू हाडया, कोर्टा कडल्यान ऑर्डर आयले म्हणून दाखोवन आमी हाडया आनी लोकांक पॅक करया. हाजे पयलीं आमकां सांगलें गार्बेज प्लांट जर तर कुडचड्यार आयलो कुडचडकरा कडेन सेग्रिगेशन म्हणटा तें आसपाना, पूण आज म्हणटा हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या म्हणून सेग्रिगेशन आसा. आमकां सांगिल्लें की गार्बेज प्लांट कुडचड्यार आयलो जाल्यार कुडचडकरांक 1 रुपया पसून गार्बेज टॅक्स चार्ज जावचो ना. पयलीं 1 रुपया चार्ज केलो, हळू 2 रुपया चार्ज केले. आतां कोणाक कितले पडटा? कोण एक एकटो एक घूस पसून गार्बेज दिना तो 1.5-2 हजार फारीक करता. कोण सामकी बॅरलांनी गार्बेज दिता तो 500 रुपया फारीक करता. तातूंत बॅलन्स ना. पूण ह्यो जे आमकां प्रोमिसीस केल्ली ती प्रोमिसीस एकूय फुलफील जावना. आनी जेन्ना 1 रुपया केल्लो तो 2 रुपया केले गव्हर्मेंटान केले म्हणटा. सेग्रिगेशन नाशिल्ले ते सेग्रिगेशन करपा पडले कोर्टाची ऑर्डर म्हणटा. जाल्यार आज हे परतून 20-25 टनाची गार्बेज 100 टन जावपाक कोर्टान ऑर्डर दिल्या म्हणून हो आमचे गार्बेज हाडून भायली गार्बेज हाडून आमच्या माथ्यार मारपाना कित्या वेल्यान? जेन्ना कोर्टान 15-20 दीस पयलीं सांगिल्लें की ऑपरेशनल जावं प्लांट हो ऑपरेशनल जावं ना, इनॉग्रेशन जावं ना जाल्यार तुमी इनॉग्रेशनाक कित्याक रावता, तुमी शिफ्ट करात, तेन्ना आमची तयारी आसपाक जाय आशिल्ली. तेन्ना आमकां समजुपाक जाय आशिल्लें की कोर्ट खंयच्या डायरेक्शनान वता. तेन्ना आमची तयारी आसपाक जाय आशिल्ली इंटरवेंशन घालपाक. तुमी इंटरवेंशन घालतले की बाबा अशें अशें हें सारकें ना, आमी हांकां प्रोमीस केल्लें. जी पब्लीक मिटींग घेतिल्ली, पब्लीक मिटींगेचे मिनिट्स आसा, आमची म्युनिसिपालिटीची मिनिट्स आसा, हे सगळे मिनिट्स घेवन पयलीं दाखोवपाक आशिल्ले कोर्टाक. पूण आमच्या वतीन लोकांच्या वतीन कोणेच थंय प्रेझेंट करना अशें तरी पळयल्यार तरी दिसता. काकोडा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाच्या भायर आनी आयज हांगा जे कुडचडे काकोडा जे स्थानीक आसा तेणी खंय तरी हे गेटीचे भायर येवन दाप इतारपाची प्रयत्न केलो. आनी मुख्य कारण दाप इतारपाचे म्हळ्यार जे हायकोर्टान डिसिजन दिल्ले की सोनसड्या वयलो जो कचरो आसा तो पर डे 20 मेट्रीक टन हे कुडचडे काकोडा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे हाडून घालपाचो. ते खंय तरी हे डिसिजनाचेर ते संतापले आनी खंय तरी हांगा येवन गेटी कडेन येवन तेणी आयज जे प्रशासन आसा हे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे तेंकां खंय जाप इतारपाचो.
हाडपाचो प्रयत्न केलो। तशेंच हे वेळार हांगचे केपेचे मामलेदार तशेंच PI तशेंच बाकीचे प्रशासनाचे लोक हांगा आसलेले, पोलीस बंदोबस्ती ह्या ठिकाणा केल्लो गेल्लो। तशेंच हे स्थानीक लोकांचे म्हणणे आसा की ऑलरेडी आमी पयली जेन्ना हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जेन्ना घालपाचो आसलो तो खंय तरी आमी सांगलेले की हांगा फक्त 4 जाग्या वयलो गार्बेज हाडपाची, पूण हांगा खंय तरी आतां भायलोय बी गार्बेज हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा। आनी तसोच हांगा लिपोन खंय तरी भायलो म्हापशा ते सायडीचोय गार्बेज हाडटा असो संशय तेणी निर्माण केल्लो आसा। प्लस तेणी म्हणला की हो जो 10 टन ते 15 टन हांगा ऑलरेडी जाता आनी खंय तरी हो कुडचडकारांक कांय फायदो ना हे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो, पूण आनी जेन्ना हो 20 टन पर डे येतलो तेन्ना खंय तरी हांगा एक गार्बेज हब जातली, त्या कारणान हांगचे जे लोक आसा स्थानीक आसा ते रावतात हांगा सरावंडींग तेंका खंय तरी त्रास जातलो आनी हो एक कुडचडे एक गार्बेज हब जातलो। ते खातीर कोर्टान जे डिसिजन घेतले मिस गायड करून घेतला अशें तेंचे म्हणणें आसा। आनी हे कोर्टान जे स्थानीक आसा तेंची इनवॉल्वमेंट घेवन तेंचें मत घेवन खंय तरी डिसिजन करचें आनी हो गार्बेज जो येवपाचो तो खंय तरी थांबयचो अशें स्थानिकाचें मत आसा। गोमंतक TV खातीर गौरेश सतरकर।